मॅम तुमकां अश्यो आगळ्यो वेगळ्यो अश्यो कितें गोश्टी घडल्या ह्या 26 वर्सांनी? म्हणजे आतां तुमी म्हटलें पळय तुमी रातचे भर प्रवास करी, घरा कडेन येताले, परत कामाक वयताली आनी मागीर हळू तुमकां फिल्म्सांय मेळपाक लागली. बट ह्या स्पॅन ऑफ इयर्सान लायक 26 इयर्सान अशें मे बी एक रस्त्यार कसलो इन्सिडंट घडला आसतलो, नाटकाच्या सेटार कितें तरी इन्सिडंट घडलो, असो कितें आगळो वेगळो इन्सिडंट लक्षांत येता? खूब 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 घडल्या अशे, म्हणजे फन एलिमेंट्स घडल्या, थोड्यो गजाली अश्यो घडल्या त्या टायमार न्हू. एकदां अशें नाटक एका गांवांत आसलेलें आनी प्रत्येक गांवची एक एक रीत आसता, वेगळी वेगळी तरेची आसता पळय. खंयसर तरी एका गांवांत आमचें नाटक आसलेलें आनी जेवणाक आमकां येयली सगळ्यांक जेवण मांडलेलें आसा आनी आमी गेली जेवपाक. जाल्यार एकटी बायल येयली आनी म्हाका म्हणपाक लागली की ना ना तुका थंय न्हू, तुका भितर दवरलां म्हणपाक लागली जेवण. हांव भितर गेलें, भितर यो म्हणपाक लागली. तर भितर एका रुमान ताटान वाडून दवरलां आनी तें दाट धापून दवरलां. आनी तें आतां जेवण नटयेक, तेंचो शब्द नटी, सो नटयेक तें सेपरेटूच जेवपाचें, तेंच्या दादल्या वांगडा नाका अशें. म्हणजे ही मेंटेलिटी आसलेली. म्हटलें ना हांव हांगा कित्याक जेव, हांव तेंच्याच वांगडा जेवतां. म्हाका म्हटलें हांव तेंच्याच बरोबर हरशीं सुद्दां जेवतां. ना ना आमच्या गांवांत तशें ना, तुवें हांगाच जेवपाचें अशें म्हणपाक लागली म्हाका. हांव गेलें आनी हांवें राजदीपाक म्हणलें, राजदीप म्हणलें ती म्हाका थंय जेव सांगता. म्हाका म्हणलें थंय जेवपाचें ना, हांव तुमच्याच वांगडा बसून जेवतां. म्हणजे अशें खूब गजाली अश्यो एका गांवांत अशें घडलां. बरोबर. सो एकदां कामाक गेल्ले कडेन म्हाजे जे एक फ्रेंड आसलेले, खंयच्या गांवचें याद ना, पूण त्या गांवांत म्हाका ताणें फोर्सिबली, म्हणजे त्या गांवच्या भुरग्यांनी ताका फुडें काडलें की पळय गो येता जाल्यार आमच्या वांगडा तें नाटक करपाक येता जाल्यार पळय ताका रिक्वेस्ट कर. सो ताणें म्हाका रिक्वेस्ट केलें आनी हांव रेडी जालें बीन तेंच्या गांवांत नाटक करपाक. नाटक देव नाही देव्हाऱ्यात मराठी. सो त्या नाटकान गेलें हांव. सगळें जालें. नाटकाच्या दिसा मेकअप केलो. म्हाका मेकअप अजून म्हाजो मेकअप म्हाका करपाक कळना. हांव सदांच तो मेकअप मॅन आसता तेज्या फुड्यान बसता वचून मेकअप करून घेता. सो मेकअप केलो, ड्रेस केलो आनी हांव बसलां. जाल्यार एक जाणटो मनीस येयलो, खूब जाणटो आनी टॉर्च घेवन येयलो आनी म्हाज्या तोंडा कडेन इतक्या फुड्यान येवन असो बँड जावन ताणें टॉर्च घातलो म्हाज्या तोंडार आनी म्हाका पळयलो आनी वाह म्हण लागलो. टॉर्च बंद केलो आनी तो गेलो. म्हाका सामकें वियर्ड दिसलें, ओहो हेणें अशें कितें केलें काय म्हणून. आनी तांकां विचारलें तो भाऊ अशें कितें केलें ताणें जाणटेल्यान काय म्हटलें. ते हांसले आनी ते म्हणपाक लागले तो तसोच म्हणपाक लागलो. तो येता नटयेक पळयता म्हणपाक लागलो टॉर्च घालून. ती जर बरी आसा जाल्यारूच तो नाटक पळयता, नाजाल्यार तो सरळ घरा वचून न्हिदता म्हणपाक लागलो. इतले फुडें टॉर्च इतक्या फुडें येवन हे सांगपाचें म्हटल्यार हांसपाची गजाल. पूण म्हाका त्या टायमार इतकें वियर्ड जालें, तिडक येयली म्हाका. म्हणजे हो असो कसो करपाक शकता काय म्हणून. इतक्या ह्या टायमार बीन, आतांच्या टायमार बीन जाल्यार हांव ताका सरळ विचारलें आसलें. त्या टायमार म्हाका कितें दिसलें, एक जाणटो मनीस न्हू, एक तरेचो रिस्पेक्ट आसा न्हू. पण थोडे जाण म्हणटा न्हू जाणट्यांक कमी कड्डी आसना म्हणून, ते त्या टायमार अनुभवला हांवें. सो ताणें तशें अक्षरशा तशें केलें ताणें. आनी त्या चेड्यांनी म्हाका सांगलें बीन तशें तो असोच येता, टॉर्च घालून पळयता आनी बरी आसा जाल्यार तो नाटक पळयता, ना जाल्यार तो आनी अशें म्हणटा वाह म्हणटा खंय. आनी जर तर ताका आवडना जाल्यार करता. सो ह्यो असल्यो गजाली ह्यो अश्यो फेस केल्या जावं. आनी असो थोड्यो गजाली आनीक आसा म्हणल्यार तुका कितें फन एलिमेंट सांगू शकता. आय एम शुअर अशें जावंक शकता की तुमचो सिन्स नाटक आसा आनी इट्स अ लायव्ह ऑडियन्सांतल्यानूय केन्ना केन्ना कमेंट्सूय येवं शकता. तशें केन्ना कितें जाला नाटक लाडली लक्षिका म्हणून नाटक आसलें दादांचें, पुंडलीक नायकांचें. आनी तें नाटक म्हाका दिसता काणकोण एरियेक खंयसर तरी आसलेलें आनी ऑडियन्स खूब आसलेलो. आनी त्या नाटकान एक डायलॉग आसा, म्हणजे ते नाटक लाडली लक्षिका जेन्ना स्कीम येयली त्या स्किमीचेर दादान नाटक बरयल्लें. आनी त्या नाटकान अशी स्टोरी आसलेली की ती आवय बापूय पयलीं चेड्याक बरो करता आनी जशी स्कीम येवं नाका
ती चेडवाक बरी करता. सो तो सीन चलतालो थंयसर आनी तेका डायलॉग आसलेलो, म्हणजे कृतिका म्हणून जो रोल आसलेलो म्हाका, त्या कृतिकाक डायलॉग आसलेलो की हय तुमी चेड्याकूच बरो करता, तो घराचो दिवो न्हू अशें म्हणून. इतल्यान ऑडियन्सांतल्यान कितें तरी कमेंट पास केलो पयलीं जो मातसो आयकपा सारको नासलेलो, आनी मागीर तो म्हणपालो आनी तूंय पणटी न्हू अशें कितें तरी ताणें म्हटलें. म्हाका सारकें सट्ट जालें सारकें. हांवें थंयच नाटक बंद केलें आनी ताका सांगलें तुका नाटक पळोवपाचें आसा जाल्यार तूं पळोवंक बस, इफ सपोज तुका इंट्रस्ट ना अशें कमेंट पास करपाचें आसा तूं गेल्यार जाता, सरळ सांगलें. आनी ऑर्गनायझर्स मातशें हेका कंट्रोलान दवरा म्हणून सांगलें हांवें. मायकार अनावन्स केलें थंयसरूच रावन, थंयसरल्याच मायकार अनावन्स केलें रावल्यांनी. सो नाटक 1-2 मिनटां बंद जालें, ऑर्गनायझर्स येयले, ताका घेवन गेले कडेक आनी ताका धाडलो तेंच्यांनी, मागीर परत नाटक स्टार्ट केलें. सो अश्योय गजाली जाल्या, बऱ्योय गजाली जाल्या. आनी एक राजरंग म्हणून नाटक आसलेलें, तितून हांव एक लास्ट जाणटेलेचो रोल करतालें, वेताळ माया म्हणून, जो वीग घालून बीन. सो एकटो पिल्लो मनीस आसलेलो आनी तितून ती जी आसा पळय वेताळ माया ती सामकी नॉटी बायल, म्हणजे इतकी जाणटी आसता पूण ती भरपूर चाप्टर अशी बायल आसता. असो रोल आसलेलो तो दादान बरयल्लो, जी सुनांक आपल्या चकमा दिता, सामकी फटयता. सो तो रोल हांव करतालें आनी तो रोल खरेंच बरो बरयल्लो म्हणून बरो जातालो. सो तो जो ऑडियन्सान आसलेलो न्हू, एकटो पिल्लो आसलेलो, तो येयलो आनी परत आई माझी आई, माझ्या आईकूच म्हाका मेळपाक जाय, माझी आई म्हणजे हांव आतां. आनी लास्ट आमी सॉंग म्हणटा सगळीं जाणां, म्हणजे तें नाटक आनी प्लस भितर सॉंग्सूय घातलेली. सो सॉंग हांव लायव्ह सॉंग्सूय म्हणटालें भितर, आनी एक 10-10 मिनटांच्यो स्किट्स आसलेल्यो त्या नाटकाक. नाटक म्हणजे फूल एकूच स्टोरी नासली, ती वेगळ्यो वेगळ्यो स्टोरीज आसलेल्यो आनी प्लस सॉंग्स आसलेली भितर. ते युट्यूबार बीन आसा राजरंग. सो त्या रोलाक, त्या जाणटेलेच्या रोलाक तो सामको पिवन येयल्लो तो मनीस, ताका ती आवडली भरपूर, म्हणजे वेताळ माया भरपूर आवडली. तो माझी आई, माझी आई, माझ्या आईकूच म्हाका मेळपाक जाय, ती माझी आई, आई म्हाका तूं हात दी, म्हाका तूं हात दी. आनी असो करता सकयल रावलो आनी स्टेजीच्या. राजदीप म्हणलेलो अरे बाबा त्या आईच्या भितर एक बाई आसा, तन्नी बाई आसा, तुका दिसता आई जाणटी पूण तितून तन्नी बाई आसा भितर. लाईव्ह आता सगळ्यांच्या हय लायव्ह म्हणजे नाटक सोंपलेलें, त्याच टायमार सॉंग आसता, लास्ट सॉंग आसलेलें आनी त्या टायमार तो थंयसर बोवाळ करपाक लागलो. राजदीप म्हणलेलो अरे बाबा ते आईच्या भितर तन्नी बाई आसा, तेन्ना तुका तशी मेळपाक मेळना. मागीर हांवें ताका, तो कितलो जाल्यार फॅन न्हू, हांवें ताका हात दिलो मागीर, तेन्ना तो खंयसर तरी शांत जालो. म्हणजे अशे तरेचे ऑडियन्स, वेगळे वेगळे ऑडियन्स.